धाडलो हॅलो भावा होय आमी मेळ्ळे आसा म्हणटकीर ज्या बेजिसाचेर आमच्या फुडारी न्यूजपेपरान हाडले आनीक खऱ्यांनी एक दुर्दैवी म्हणटा तशें हांव जे अशें घडप कुडचड्यार आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज सगळी कुडचड्या वयली मॅक्झिमम यूथ जमले आसा आनी ह्या हेजो निशेधय करता आमी सगळे आनीक ह्या हेजे इमिजिएट जे आसा अरेस्ट जावचो आनी तेजी इन्व्हेस्टिगेशन जे जावन कितें आसा कोणी फाटी फुडी सगळे आसा ते सगळे भायर येवचे म्हणून सगळ्यांक रिक्वेस्ट केले त्या प्रमाणे आज फुडारीचे आमचो विशाल बाबान येवन तेणें स्टेटमेंट दिल्लो आसा तेणें आपल्या कडेन एविडन्स कितें आसा तेय दिल्ले आसा म्हणटकीर आमी PIAक मेळपाक गेल्ले आनी हेचेर तूं आतां कितें करता काय म्हणून विचारपाक गेल्ले तेणें सांगलां आपूण इमिजिएट आतां आपल्याक ते कळ्ळें आसा आनी आपल्याक ते क्लियर जाल्लें आसा केस FIR रजिस्टर करता आनी आपूण अरेस्ट करता म्हणून तेणें सांगलां म्हणटा त्या हेका लागून आमी सगळे रावल्ले आसा आनीक FIR रजिस्टर जावन कितें आसा ती वयर सकयल सगळी ज्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सगळी भायर येवच्यो सगळ्याची मागणी आसा आनी आमी जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ताका पूर्ण पाठिंबा दिवपाक आमी सगळीं जाण हें आसा आनी जे सहकार्य आमचे कडल्यान जाय तितलें सहकार्य करपाक आमी रेडी आसा आनी ज्यो गोश्टी घडपाक जायना खंयच घडपाक जायना हांव म्हणटा कुडचड्यार न्ही गोंया सुद्दां अशें घडपाक जायना आनी घडल्यो जाल्यार त्यो हांकां फाटी फुडें खंय कोणाक हें माफ करपाना ह्या हेचेर आमी ठाम आसा आनी ह्या हेचेर कितें जर तर अशें वयर सकयल जाता आनी लिपपाची खंय जर तर गोश्ट जाता जाल्यार ती मातशी सुद्दां आमी खुपोवन घेवची ना आनीक मातशें सुद्दां आमी ताका हें दिवची ना म्हणटकीर आमी आतां PIA मेळोन आनी PIAन इमिजिएट आपूण एक्शन घेता आनी अरेस्ट करता म्हणून सांगिल्लें आसा आतां तुमकां आतां जनप्रतिनिधी जाल्ले कारणान कितें टायम कित्याक लागलो कोणाक येवपाक म्हळ्यार ना हांव नासलो पूण हांव आयलो पळय हांगा आनीक म्हाका जेन्ना पळय हांव हें सकाळ साकून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा जो पर्यंत ज्या हेणें पेपर न्यूज पेपरान तेणें आपलो स्टेटमेंट दिना आनी खरी कितें तें गोश्ट सारकी कळना न्ही तो पर्यंत आमी त्या गोश्टीचेर तेंगे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें म्हणटकीर आतां तो भितर आसलो आनी तेणें आपली जे एविडन्स हें तें कितें आसा तें दिलें म्हणून तेणें सांगलें आनी आमी तेका मेळ्ळे म्हणटकीर आतां PIAक आमी मेळोन PIAक तूं आतां हेचेर कितें करता म्हणून आमी विचारपाक आमकां हक्क आसा आनी विचारपाक ती केस क्लियर जाता म्हणून आमी आतां सारके टायमार आमी PIA फुडें उलोवन तें कितें म्हणटा तेजें आज आमकां कळ्ळें आसा